आमी डॅडीन ऑलरेडी सांगिल्लें तुमकां ही हार्डशीप आनी तुमी आतां चोयला तुमकां ही हाटल्यान ऑलरेडी देख येता योदानसून व्हेकल सगळी आतां हॉट मिक्स जाले उपरांत सगळी ट्रॅफिक योदां येता आनी आज पयर सॅटर्डे संडे दोन एक्सिडेंट जाले आनी दोनी मेजर एक्सिडेंट जाले कित्याक सॅटर्डे एका हांव नासलोलो संडे हांव क्रॉस जाता तेन्ना हांव पावलो आनी तेका आमगे बाब रेमेत आहलो तेका 108 आनी तेका रोखडो अँबुलन्सान तेमी घालून तेका शिफ्ट केलो पूण आज सांगिल्लें तेशें कोन्न कोणाचो जीव वच पासून आमी रावचे न्हू आज आमी डॅडी MLA कडेन उलयला MLAनूय आज आपण हेजी कितें थाराव घेवपाचो सांगिल्लो प्रयत्न करपाक कित्याक आज आमचो बाब रेमेत जायती ग्रास आखें वाडोवन तें सायड डेकीन आहली देन डॅडीन तेका रिक्वेस्ट करून ती आखी सायड देखून कातून गेल्या दीस रात तो भोंवत आसता कोणाकूय केन्ना कितें आकांता रोखडो पावता पूण आमचे MLA भाशेन तोय केन्ना मिडियाचेर सोदना उलोवपाकूय सोदना पूण आपणागे काम सोदांच आसता देखून हांव बाबा रेमतीकूय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कितें खंय कितें आमचें जाता कितें आकांता वखदां रोखडो पावता आनी तुमकांय मिडियाक सोदां तुमी आमचे वेलसांव गांवांत कितें जाता ते लोकांचे नोदरी मुखार हाडटाय देखून तुमकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं हे जुबिलेट हॉल आनी हिंगा जायते हे जाताय इव्हेंट्स जाताय आनी लोकांगे ते काजरां आनी कितें तशें जायते ट्राफीक आसता आतां सांगपाचें म्हणलें जाल्यार तुमी पळयलां काणसावली पयलीं रोड हो आतां हॉट मिक्स गायला आमचे हॉनरेबल MLA आनी ट्राफीक सगळें येवदान येता आतां फ्रायडे सॅटर्डे हिंगा 2 एक्सिडेंट जाले हांव तुमकां हें दाखयता आनी आमचो पंच बाब रेमेत वेलसांव पंचायताचो हांवें ताका रिक्वेस्ट केलें बाबरे म्हणलें हितून चड झाड मार आनी ताणें काटर गेलें आनी थंय झाड मारली म्हणजे लोकांक हें जायत न्हू ऑबस्ट्रक्ट जायत न्हू पूण आतां चोयल्यार आतां आनी एक जाता आसलो तुमी चोयला सो हिंग कितें जाता हें हो जॉयंट आहा पळय तो आय एम नॉट एक्सपर्ट आतां आमी MLA दाखयला MLA म्हणटा आमी ताबडतोब हेचे सोल्युशन घेता PWD सगळे ऑफिसर्स आनी सगळे येयल्ले दोगूय सरपंच येयले वेलसांवची सरपंच येयली कांसावलेची सरपंच येयली आतां हांव मागोता तुमच्या माध्यमांतल्यान आज मुखार हाडटा आनी सांगता हें कितें तरी हेचे स्टेप घे थोडे म्हणटा वयता आतां हेची स्ट्रेट येता ती गाडी स्ट्रेट येता आतां वयली स्ट्रेट येता आनी हिंगा एक्सिडेंट हिंगा आतां हेजें सोल्युशन कितें चोय आतां कोण रावपाचें कोण हें करपाचें थंय सो हेजें आमी कितें म्हणटा मनीस वर पासून आमी रावचे न्हू आतां 2 एक्सिडेंट जाले दोनी एक्सिडेंट मेजर एक्सिडेंट आनी हेज्या फुडें थोडे 6 म्हयने पयलीं 4 म्हयने हांव नको थिंग एक्सिडेंट जावन थिंग मनीस मेलो मागीर ते वोदां कितें म्हणपा लागले वोदां एक हॉट मिक्स केलो आमकां लोक फास्ट वयता आतां हॉट मिक्स केल्यारय लोकांगे प्रॉब्लेम दुसरे रोड होल पळय जाल्यार लोकांगे प्रॉब्लेम सो हितून सोशल लोकांक एकठांय जावपाक जाय कितें तरी सोल्युशन काडपाक सगळे MLA कोतालो पंच कोतालो सरपंच कोतालो सोशल तुमी आमी गांवचे लोक आहाय एक बसया डिसिजन घेया कितें करपाक जाता आनी मुखार व्हरया पंचायता मुखार व्हरया MLA मुखार व्हरया आनी कोण घेया लोकांक जीव वयतकच न्हू तुका हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव हें दाखोवपाक सोदिता की हेजे आमच्या MLA कडेन हांव रिक्वेस्ट करता बाबा आंतनवाजा कडेन हेचें कितें तरी सोल्युशन काड आनी हांव जाणा तो आपल्यागे कितें काम सांगिल्लें जाल्यार तो ताबडतोब आपण आपल्यागे एक्शन घेता तो आपल्यागे मिडियाचेर येवन तो दाखयना पूण हांव तेका आज मागोता तुमच्या माध्यमांतल्यान की हेजेरय कितें इश्यू काडचो हांव बाब रेमती देव बरें कर म्हणटा ताणें आपल्यागे मशीन गायलें ताचें हें कार्ड केलें सो हेजें कितें तरी इश्यू जातो